buddies, welcome back to my channel. So तुमकां हांवें ते लास्ट व्हिडिओन मातशें दाखयल्लें न्हू लायक एक आयटम उरलोलो म्हाजो ओके अनबॉक्सिंग करपाचो आनी सो तुमकां दाखयता ओके हांव कितें पळय तें. सो पयलें अनबॉक्सिंग केल्लें हांवें तें ऑलमोस्ट ओपन केल्लें पळय ओन्ली तें म्हाका हें करपाक जायना जालें म्हणजे तें जॉयन तेजे स्क्रू बा तें जॉयन करपाक ओके. सो तें आतां करता ओके. सो हिंगा मागीर लागलें हांव म्हाजें तें लायक जॉयन करपाक आनी तितून बाबाय म्हाका हेल्प कोत्तालो आनी ते लायक न्हू लायक पार्ट्स कहे 3 or 4 पार्ट्सान येयलेले ते लायक सगळे जॉयंट्स आहा पळय ते लायक थोडे धाकटे आहलेले तेज्याकून व्हडले ओके. पयले लायक म्हाका खूब कन्फ्युजींग अहें लागलें तें समजनासलें जालें लायक केहे म्हणजे केहे जॉयन करूं तें बट मागीर लायक ते इंस्ट्रक्शन पेपर आहा पळय तेजेर पळोवन मागीर म्हाका ते मातशी आयडिया मेवली आनी तेज्या बराबर न्हू ती एलन की येता आय डोंट नो तेका एलन कीज म्हणटा दिसता न्हू. सो एलन की आनी ते नट बोल्ट येता ओके आनी ती एलन की जाल्यार मातशें बऱ्याक पडटा ते टायट करपाक मातशें इजी येता हे सारकें मागीर कित्याक आनी म्हाका न्हू तो एलन की लायक पत्तो हाला पडटालो हो सारको कित्याक ते धाकटुले कशें जाता न्हू आनी हात लायक इतले दुखता पळय ते टायट करता म्हणसर सारकें बट तें करून पयलो हांवें बेज रेडी केलो हो आनी बेज रेडी करतकच मागीर हांव लागलें तेजें ते हें लावपाक सगलें ते दुसरे तेजे हुक्स येयलेले पळय ते सगले आनी मागीर ते करून हांवें ते जॉयन केले पूण आय थिंक म्हाका टायम हो आय थिंक एक हाफ एन आवर या 45 मिनट्स हे गेले आसतले ते करपाक आनी पूण एट लास्ट मागीर हांवें रेडी केल्ले ते हय ओके. आनी मागीर सो एपलची आतां रेडी आनी तें न्हू कोट ट्रॅक ओके एक्चुली बट तेका लायक बॅग्स लावपाक जाता टावल्स लावपाक जाता ओके. सो म्हणजे खंयसरूय लायक बेडरुमान अशें तुमी जाणा न्हू लायक टावल्स पा अशेंच लायक म्हणजे प्लेस मेळना अशें दवरपाक सो हें एक स्टँड खंयसरूय सायडीक अशें दवरीत जाल्यार लायक आनी लायक तितलें हें ना तें म्हणजे तितलें लायट ना तें हेवी आहा ओके. सो ओन्ली जॉयन करपाक मातशी कोणूय दोग जाणां जाय पडटा लायक फास्ट जावपाक अशें एकल्याची मागीर हालत जाता सारकें ओके. आनी तेका लायक बॅग्स लायात टावल्स लायात ओके लायक मातशें बरें दिसता ओके लायक एक कोडे अशें सायडीक वयर दवरले तेका टावल्स लायले बॅग्स लायली ओके. आनी हे बेश्ट हांवें ट्राय कोत्तालें लायक म्हणजे कितले वेट घेतलो ओके ते बट वेट घेतलो तो कित्याक हेवी आहा तें ओके आनी मुवूय जायना पळय मूव जायना ओके. सो ओके सो आयचो व्हिडिओ हिंगा सेंड करता हांव आनी आय होप तुमकां लायक जातलो आनी इन केस लायक जाला जाल्यार लायक करा शेअर करा आनी सबस्क्रायब करा ओके. टिल देन बाय गुड नायट.